गोंय राज्यात कोयराचें व्यवस्थापन अदीक बरे तरेन जावचें ह्या नदरेन GWMC आनी वसुधा वेस्ट ट्रीटमेंट प्रायवेट लिमिटेड हांणी मेळून दक्षिण गोंयांत काकोडा हांगा गोंयांतली दुसरी इंटिग्रेटेड वेस्ट ट्रीटमेंट सुविधा स्थापीत केल्या. तिची क्षमता 100 TPD इतली आसा. हे करपा खातीर तांकां नाबार्ड ह्या संस्थेची आर्थीक मजत मेळ्ळ्या. Initially, Rural Infrastructure Development Fund was started in the year 1995-96 with an aim to provide loans to state government for completion of incomplete projects related to irrigation, flood protection and watershed management function. The demand for rural infrastructure has undergone sea change over the last few decades. Taking cognizance of this transformation, various activities such as solid waste management, which are necessary for holistic and rural development, have been considered under RIDF. NABARD has financed solid waste treatment plants at Cacora under RIDF Tranche 23. हो एक ब्राउनफील्ड प्रकल्प. ज्या जाग्यार ही सुविधा स्थापीत करतात त्या जाग्याचो उपयोग फाटली कितलीशीच वर्सां लागशिल्ल्यो कांय थळाव्यो संस्था दिसपट्टो एकठांय केल्लो कोयर उडोवपा खातीर करताल्यो. 2019 वर्सा ह्या कोयराचेर उपाय करून SWMP स्थापीत करपा खातीर ती सुवात निवळ केली. सुमार 25,000 क्युबिक मीटर इतल्या डंप केल्ल्या कोयराचेर उपाय करून त्या कोयराचो वैज्ञानीक रितीन विलो लायलो. Now, Cacora will take care of around 30 local bodies, including 4 municipal councils, and their waste will be treated at the common facility at Cacora. ही सुविधा इंटिग्रेटेड ट्रीटमेंट फिलॉसॉफीचो उपयोग करता, जंय ओलो आनी सुको कोयर वेगवेगळो करून तांचेर उपचार करतात. पंचायत हो कोयर ट्रकांनी घालून ह्या सुविधेच्या सुवातीर हाडटात आनी वेटब्रिज स्टेशनाचेर तांचें वजन करतात. ताज्या उपरांत ते ट्रक इनफीड बंकरांत कोयर देंवयतात आनी चेन कन्वेयर वापरून फुडले प्रक्रिये खातीर तो व्हरतात. कोयराचे 3 भाग वेगळे जातात: जड, मध्यम आनी ल्हव. ओव्हर फ्रॅक्शन, जाच्या भितर मुखेलपणान रिसायकलेबल आस्पावतात, तो मॅन्युअल सॉर्टिंग स्टेशनांत व्हरतात. रिसायकलिंग करपाक धाडचे पयलीं हो कोयर वेगवेगळे भाग करून गुठलावन दवरतात. ल्हव भाग RDF सांठवण वाठारांत व्हरतात. सहप्रक्रिया करपा खातीर शिमिटाच्यो कंपनी RDFचो उपयोग करतात. ओल्या कोयरा खातीर एक वेगळी ओलो कोयर उपचार शेड आसता. ओलो कोयर मल्टीस्क्रू कन्वेयर आशिल्ल्या इनफीड बंकर्सांत घालतात, जातूंत कॉन्टेंट होमोजिनायज जावन ते ऑर्गेनिक एक्सट्रुडर प्रेसा भितर पावता. ताच्या उपरांत हो पल्प थर्मोफिलीक फर्मेंटर वा डायजेस्टर हातूंत पंप करतात. हांगा तो फर्मेंट जावन बायोगॅस तयार जाता. हो गॅस नितळ करतात, तातूंतलो हायड्रोजन सल्फायड गॅस भायर काडटात आनी 800 किलोवॅट क्षमता आशिल्ल्या बायोगॅस इंजिन चलोवपा खातीर ताचो उपयोग करतात. चड तयार जाल्लो गॅस जळोवन उडयतात. जी वीज निर्मीत जाता तिचो उपयोग ही पुराय सुविधा चलोवपाक करतात. उरिल्ली वीज गोंय राज्य वीज ग्रिडात पावयतात. त्या उपरांत जो पचिल्लो गाळ उरता तो स्क्रू प्रेस आनी सेंट्रिफ्यूज हातूंत घालून तातूंतले उदक काडटात आनी अशें उदक काडिल्ले सॉलिड्स सोलर ड्रायिंग शेडा भितर व्हरून सुकयतात आनी कंपोस्टिंग करतात. सोलर ड्रायिंग शेडा भितर एक टर्निंग आनी कन्वेयिंग मशीन गाळा भितरली ओलसाण पयस करता, जाका लागून एक सुकें दाणेदार कंपोस्ट मेळटा. एक उत्तम दर्जाचें कंपोस्ट म्हणून ते मागीर भायर धाडून दितात. कोयरांतली रेंव आनी कंक्री जी 10% परस उणी आसता ती एका वैज्ञानीक लँडफिला भितर उडयतात. ह्या लँडफिलाच्या बांदपाक बेंटोनायट HDPE आनी जिओटेक्स्टायल कवर्स हाचो उपयोग जाता. घनकोयर वेवस्थापनाच्या सुविधेंतल्या सेंट्रेट आनी फ्लोर वॉश एफ्लुएंट हाचो ETP भितर उपचार जाता. स्क्रीन केल्या उपरांत आनी इक्विलायझेशन टँकात इक्विलायज करून जातकच सिक्वेन्शियल बॅच रिएक्टर हातूंत ताचेर जैवीक उपचार करतात, जाका लागून एफ्लुएंटांतले प्रदुशकाचें प्रमाण आनिकूय उणें जावंक पावता. ताचो मागीर मल्टीग्रेड फिल्टर आनी एक्टिवेटेड कार्बन फिल्टर हातूंत उपचार जाता. क्लोरीन वापरून तातूंतले रोगजंतू ना करतात. हे उदक सांठवण टाकयेंत बांदकामा खातीर दवरतात. तशेंच उजो पालोवपा खातीर दुसऱ्या सांठवण टाकयेंत फुडल्या वापरा खातीर दवरतात. प्रक्रिया घडटा त्या वाठारांतल्या वास येवपी हवेचें शोशण करपा खातीर बायोफिल्टराचो वापर करतात आनी उपरांत ती भायल्या वातावरणांत सोडून दितात. एअर फिल्टर आनी कुलिंग सिस्टमाचो वापर करून सॉर्टिंग स्टेशनाची भितरली हवा सदांच निवळ आनी थंड दवरतात. PLC SCADA बेस्ड सिस्टम हाचे वरवीं एका केंद्रीय नियंत्रण कक्षांतल्यान ही पुराय सुविधा चलयतात आनी तिचेर लक्ष दवरतात. देखरेख करपी अभियंतो कॅमेराच्या आदारान प्लांटाच्या मुखेल क्षेत्राचेर पुराय नदर दवरता. त्या भायर
ह्या सुविधे भितर आवश्यक अशे सुरक्षा फीचर्स आसात. तातूंत संपूर्ण अशा उजो पालोवपी यंत्रणेचोय आस्पाव आसा. वीज, कंपोस्ट, रिसायकलेबल फ्रॅक्शन्स आनी RDF हे मुखेलपणान SWMFचे उत्पादन आसतले. Our sustainable solution serves village panchayat and municipal council in South Goa, and we are proud of the positive impact it has on the environment and the community. We remain committed to our goal of a cleaner and more sustainable future, and we thank you for your support towards achieving it. सुविधेच्या भोवतणी दिसून येवपी बदल हो एक अतिरिक्त बोनस कसो. So this is one of the best practice is going at the Cacora plant. Approximately the 100 TPD mixed waste we are treating. Approximately all the Gram Panchayats from the South Goa and the 4 municipalities waste we are treating here. So I think this is again one of the best facilities which is available in the South Goa. This is one of the sustainable project we are running in the state of the Goa. I'm congratulating my entire team of the Cacora solid waste management plant for from the waste to energy. This is one of the great example, and we are going towards the green Goa, and we want to keep the clean and green Goa campaign always go on.